मग साईड घेता पैसे पडले गिरीश बाब तुम्ही आयज हांगा आयिल्ले आहा आनी उलोवप जाल्लें आहा तुमचें कितें सांगता दिसता टॅक्सी आयज आमी सगळे हांगा आयिल्ले आसा ते म्हणजे आमचे टॅक्सीकार भावांक सपोर्ट करपाक लागून कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जो ॲप एग्रिगेटराचो इशू जो लावन दवरलेलो आनी प्रत्येक वेळार आमचे टॅक्सीकार भाव जे आसा ते सांगताले की प्रत्येक आमचो जो ॲप एग्रिगेटर आसा तो पॉलिसी करचे पयलू आमकां कॉन्फिडन्सान घेवपाची गरज आसा हें सांगपाची गरज ना कित्याक एवरी टायम आमी एसेंब्लीन बसून विशय काडलो पण एसेंब्लीन बसून आमकां एश्युरन्स दिल्ले की आमचे जे कॉलिंग एटेन्शन आसले ते कॉलिंग एटेन्शनाक त्या टायमारूच आमकां एश्युरन्स दिल्ले की एक मिटींग जातली जितून जे आमदार आसा जावं जे टॅक्सी ऑपरेटर्स जे आसा तेंचे एसोसिएशन्स कोण आसा तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन आमी पॉलिसीक स्ट्रक्चर कसो करपाक जाय गायडलायन्स कशी फ्रेमवर्क करपाक जाय हेज्या बाबतींत उलयतले आनी ते तो प्रोसिजर जो आसा तो फुडें व्हरतले पूण तुमी पळयलां आसतलें ह्या विधानसभा जाली विधानसभेच्या भितर एकूय अशी मिटींग घडोंक ना जावं आमकां आपोवन बसून आपोवंक ना आमदारांकूय आपोवंक ना आनी जावं टॅक्सीकारांकूय आपोवंक ना पूण आतां 2 दीस पयलू आमी पळयलें की जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा मोविन गुदिनो ह्या मोविन गुदिनोन एक मिटींग कंडक्ट केली आनी ती मिटींग कोणा कडेन कंडक्ट केली तो जो ॲप एग्रिगेटर्स आसा जावं ते ओला आसा उबर आसा जावं ते रॅपिडो आसा हेंच्या वांगडा मेळोन एक मिटींग कंडक्ट केली आनी बाकीचे जो स्टेक होल्डर्स म्हणटा आतां ते कोण कितें हे तेणेन आपणान तरी क्लेरिफिकेशन सारकें दिवंक ना कारण कितें आसा आयज तुमी पळयता की सगळे टॅक्सीकार हांगा जो झुंटा हावजाच्या भायर प्रोटेस्ट कालच्यान तेंचो प्रोटेस्ट चालू आसा आनी आतां पर्यंत ते प्रोटेस्टाक हांगा उबे आसा आनी जितून जो मिनिस्टर आसा ही इतली फोटिंगपणां म्हळ्यार गेले ते फावटूय फोटिंगपणां केली आतांय फोटिंग करता फुडेंय फोटिंगपणां करता अशी परिस्थिती जाल्ली आसा कित्याक जेन्ना विधानसभेन तुमी एश्युरन्स दिता की तुमी विथीन म्हळ्यार एक एसेंब्ली सेशनाच्या भितरूच हेजो तोडगो काडटले आनी तो क्लियरन्स दितले म्हणून पण तें जालें ना तेजे नंतर तेंच्यांनी सांगलें की आमी रोखडेंच परत मिटींग आपयतले म्हणून मात ती मिटींग आजून पर्यंत जावंक ना आतां आमचे टॅक्सीकार भाव पळयता आमी की मोपा म्हाका थोडे दीस पयलू पासून एक इन्फॉर्मेशन गावली की मोपा एअरपोर्टाचेर एक जो कावंटर आसा ताज कावंटर म्हणून त्या कावंटराची कितल्योश्यो टॅक्सी बंद पडल्यो त्यो ओडून येयल्यो त्यो कोणाच्यो टॅक्सी त्यो आमच्या बारीक गोंयकाराच्यो टॅक्सी आनी त्यो गोंयकारांच्यो टॅक्सी कित्याक लागून ओडून येयल्यो तेजेर सरकार कांय तें करिना हांगा नये ॲप एग्रिगेटर हाडटा आनी त्या ॲप एग्रिगेटरांक जाय तशें तांकां जाय तशी पॉलिसी फ्रेमवर्क करूंक सोदता आनी गोंयकारांक जे टॅक्सीकार आसा एक सिंगल ओनर टॅक्सीकार आसा तांकां टॅक्सीकारांक कांयच ना आयज तांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाची परिस्थिती जाल्ली पण तांकां कॉन्फिडन्सान मात्तूय घेतलेलो ना प्रत्येक वेळा ते एप्लिकेशन करता आमकांय केल्लें बाकीच्या आमदारांकूय केल्लें रुलिंगाचें ऑपोजिशन सगळ्यांक केल्लें पण ते जे टॅक्सीकारांचे आवाज जो आयकोपाक जाय आसलो तो आवाज आयकना आमी पळयता की हो जो मिनिस्टर आसा मोविन गुदिनो हो मिनिस्टर प्रत्येक टायम्स कितें सांगता की आमी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन येतले आनी कॉन्फिडन्सान घेवनूच फुडलें जें आमचें काम आसा तें करतले पण पयरच्या दिसा ताणें सांगलें की आमकां कितें जाय तें आमी करतले आमचो सरकार जो आसा तो करतलो सो हितून कितें दिसून येता की आयज हे जितले टॅक्सीकार जमलेले आसा ह्या टॅक्सीकारांचे ह्या सरकाराक मात्तूय पडलेले ना
आतां पडलेले आसा नाल्यार आतां पळोवपाक जाय की हांवें मातशे वगत पयलू पळयलें की जो मुखेलमंत्री आसा मुखेलमंत्र्यान अपॉयंटमेंट दिता म्हूण सांगलां आनी हेजेर कितें आसा तें मंडे म्हटल्यार आपूण उलयता म्हूण सांगलां. आतां तें कितले पर्यंत खरें आसा आनी कितले पर्यंत फोट आसा हें त्या दिसाक कळटलें की हेज्या पयलू खुबशी एश्युरन्सीस जी आसा ती एश्युरन्सीस दिल्ली आसा, फ्लोर ऑफ हावजूय एश्युरन्सीस दिल्ली आसा आनी भायरूय एश्युरन्सीस दिल्ली आसा, पण ती आमकां दिसून येना की प्रॅक्टिकल रितीन ती जाता म्हणून. आतां आमी पळयता की कितलेशे आमदार आतां रुलिंगानूच कितलेशे आमदार आसा जे आमदार ह्या टॅक्सी बिझनस जे आसा तांकां रिप्रेझेंट करता. मात आमी पळयता की ते आमदार हांगा सपोर्ट करपाक येवना. फॉर एग्जाम्पल मायकल लोबो, फॉर एग्जाम्पल डिलेला लोबो, फॉर एग्जाम्पल केदार नायक, जेंकां मॅक्सिमम जी टॅक्सी हें आसा तो टॅक्सी सेक्टर लागता. फॉर एग्जाम्पल जीत हे आमदारांनी खरें म्हटल्यार येवन भायर सरोन ह्या लोकल टॅक्सी जे आसा तांकां सपोर्ट करपाची गरज आसली, पण आयज ते खंय दिसून येना. ज्या विधानसभेन जेन्ना हांवें आउट केलें, हांवें जेन्ना सांगलें की उबर जी आसा ती उबर प्रॅक्टिकली चलता आनी ॲप जो आसा तो ओपन करून चालू विधानसभेन, तेन्ना मुखेलमंत्र्यान सांगलें की ॲप हांगा चालू ना, ॲप बंद आसा. मात हांगा सगळे टॅक्सीकारांनी कितलेशे जाणांनी कंप्लेनूय केल्ल्यो आसा, तांकां धरूनय दिल्लें आसा की उबर हो जो आसा तो चालू आसा म्हणून. आमी पळयता की उबराची जी रेट आसा ती आमकां दिसून येता की एअरपोर्टार वचपाक मोपा जावं दाबोले एअरपोर्टार वचपाक आमकां तें मेळटा. सो हितून अशें दिसून येता की जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा जावं चीफ मिनिस्टर आसा हो फोटिंगपणां ओपनली उलयता. हें कोणाक लागून करूंक सोदता, खंयच्या एका कोणाच्या दबावाचेर करपाक सोदता, हो एक प्रश्न आसा. आयज आमकां कळपाक जाय की हो बीजेपी सरकार जो आसा हो बीजेपी सरकार गोंय मिन्स बारीक गोंयकारांच्या वांगडा आसा काय हे व्हडले व्हडले इंडस्ट्रियलिस्ट आसा, हे व्हडले व्हडले लॉबीज जे येयल्ले आसा तेंच्या वांगडा आसा. सो हे सोमरा जे एश्युरन्स तेंच्यांनी दिल्लें आसा म्हणटा की आमी सोमरा मिटींग घेतले, आतां आमकां पळोवपाक जाय की ती मिटींग कंडक्ट जातली काय ना, कित्याक हेच्या पयलीं आमकां खूब एश्युरन्सीस दिल्ले, आमकां म्हटलेलें मिटींग घेतल्यो म्हणून. आनी दुसरें म्हणजे हांगा क्लियर कट अशें आसपाक जाय, आजून पर्यंत जो मिनिस्टर आसा जावं चीफ मिनिस्टर आसा हेंच्यांनी आजून पर्यंत तो ओला जो उबर जो आसा तो उबर बंद करूंक ना, तो तसोच चालू आसा. आनी जे स्टेक होल्डराचे आमदार जे आसा, जे आमदार उलोवपाक जाल्ले हेच्या पयलीं उलयताले आनी उलयता आनी मागीर थंड जाता, आतां ते खंय गेले हेंय म्हाका विचारपाक आसा. कित्याक जे आमदार एवरी टायम विधानसभेन मागीर म्हणटाले जेन्ना हांवें उबराचो काडलो तेन्ना ते तोंड बंद करून उगे जाल्ले, ते फकाणां कशें करून गेले. म्हटल्यार तुमकां खबर आसतना पासून तुमी आवाज काडिना, तुमी थंय ओग्गी रावता. सो हितून इतलेंच कळटा तेंकां आयज गोंयकारांचें पडलेलें ना, तेंकां ते लॉबी म्हटल्यार जी माफिया लॉबी आसा ही माफिया लॉबीक तुमी सपोर्ट करपाक सोदता. फक्त कित्याक लागून ती म्हणटा ट्रान्सपरन्सी हाडटले, आमी अकाउंटेबिलिटी दितली. आयज तुमी अकाउंटेबिलिटी दितले नाल्यार अशी तुमी जेन्ना बिंदास ओपनपणे फोटिंगपणां सांगता हितून इतलेंच कळोन येता की सरकाराक मात्तूय गोंयकाराचें पडलेलें ना. आयज आमी पळयतले फाल्यां सोमरा समज हें केलें, म्हाकाय आमच्याय भागांत टॅक्सीचे जो कोस्टल आमदार आसल्या कारणान म्हाकाय लागता टॅक्सीचे खुबशे टॅक्सीकार आसा, पण ओवरऑल स्टेट लेवलाचेर आमी पळयता की टॅक्सीकार आयज तेंचो धंदो चौपट जाल्लो आसा, काबार जाल्लो आसा, सोंपलेले आसा. आनी गोंयकारांचे मात्तूय हित चिंतिना. जे मिनिस्टर आसा तो मिनिस्टर ओपनली स्टेटमेंटां दिता, म्हटल्यार ताका पडलेलेच ना गोंयकार कितें करता, कशें धंदो चलता, कितें ना तो. हांव तेजे कडेन आव्हान करता, तेणें खरें म्हटल्यार ह्या टॅक्सीकारां कडेन पयलीं येवपाक जाय आसलो, आयच्या दिसा तरी येवपाक जाय आसलो, तेणें उलोवपाक जाय आसलें तेंचे कडेन जॉयंटली हें करपाक जाय आसलें की कितें बाबा कितें तुमचो इशू आसा, कितें प्रॉब्लेम्स आसा, तुमी कितें फेस करता, तुमचे इन्स्टॉलमेंटां जाता काय ना, तुमकां इन्शुरन्स सारकें टायम टू टायम जाता काय ना, हें सगळें तुवें आयकोपाक जाय आसलें. मात तूं कोणाचें आयकता, तूं थंय वयता मिटिंगूय घेता आनी ह्या भायले जे इन्व्हेस्टर्स आसा ह्या इन्व्हेस्टर्स आयकता आनी ते म्हणटा आमी इन्व्हेस्टरांक सपोर्ट करपाची गरज आसा. अरे तुमी इतल्यो इन्व्हेस्टरांक सपोर्ट केले, कितें जालें? आयज गोंयकारांक कामां मेळटा, गोंयकारांक धंदे मेळटा आनी ते धंदे जे आसा जे आमच्या गोंयकारांनी फुडें हाडलेले आनी हे गोंयकार फुडें व्हरता तेच तुमी धंदे काबार करपाक उठलेले आसा. सो हितून आमी तरी म्हणटा हो सरकार जो आसा हो एंटी गोवन सरकार जाल्लो आसा, हांकां गोंयकारांचे पडलेले ना, हांकां चडशे आयज भायल्यांचे पडलेले आसा. आनी ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो ज्यो माफिया जाल्ले आसा ह्या माफियांक तुमी सपोर्ट करता. तुमी आयज अशें म्हणटाले स्टेटमेंटां अशी खुबशी येयली की टॅक्सीकार माफिया जाल्ले आसा, टॅक्सीकारांनी हें केलें तें केलें, पूण जेन्ना आमी तुमकां सांगलें की अशें अशें तुमी गोंयकारांक काबार केल्या तेन्ना तुमची पासून तोंडां बंद जाल्लीं आसा. पूण तरी पूण एक अशें स्टेटमेंट येता जे खूब वायट स्टेटमेंट आसा. कारण आयज प्रत्येक गोंयकार आमकां टॅक्सीकार सगळे फोन मारून सांगता, ते दाखयता इन्स्टॉलमेंटां दाखयता, थोड्यांच्यो गाडयो आयज ओडून येयल्ल्यो आसा. हेच्या बाबतींत तुमी केलें कितें? तुम्ही म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय, तुम्ही आत्मनिर्भर भारत म्हणटा, तुम्ही विकसीत गोंय म्हणटा, विकसीत भारत म्हणटा, तेन्ना हेंका लागून केलें कितें? आयज ते खंय काम आसा तांकां, ते धंदो आसा तांकां, ते घरा बांदल्या, ते आपणाच्या भुरग्यांक कशें पोसता हें तुमी अजून पर्यंत कांय सांगूना आनी हेजेर सर्वेय केल्लो ना. सो आमी वाट पळयतले की सोमरा मेरेन म्हटल्यार
जसो टॅक्सीकारांक तुमी एश्युरन्स दिल्लो आसा सोमाराक मिटींग घेतले ते मिटींगेक कितें तोडगो येता तो आनी त्या प्रमाणे जो फुडलो हें आसा आमी टॅक्सीकारां वांगडा प्रत्येक वेळा जेन्ना जेन्ना आमकां उलो मारलेलो आसा प्रत्येक वेळा आमी टॅक्सीकारां वांगडा आसा हेजे फुडेंय आसतले टॅक्सी भाव जे आमचे आसा आमी तेंची परिस्थिती पळयल्ली आसा स्टार्टिंगच्यान कित्याक जावं त्यो पेडणेच्या पदान काणकोण पर्यंत आमी सगळ्याक टॅक्सी जे आसा तेंचे कडेन मेळोन आमी तांकां आयकल्ले आसा तेंचे जे इश्यूज आसा ते आनी फुडें पासून तांकां कितें मदत लागतले कितें सपोर्ट लागतलो आमी तेंच्या वांगडा आसतले. गेले असेंब्लीक सगळ्यांनी पळयले की सरकारान व्हडली एक एडवर्टीजमेंट केली जी आतांय करता माझे घर कितें करता सीएमांनी सांगता की आमी ही घरां रेग्युलरायज केली ते रेग्युलरायज करतले गोंयकारांक हक्क दितले. आयज तुमी जे घराचे गजाली करताय जे 10,000 टॅक्सीकार आयज गोंयान आसात तेंचे घर आनी तेंचे घरांतल्या लोकांक काबार करपाचे षडयंत्र हो सरकार करता आनी दुसरे वाटेन सांगता की आमी माझे घर म्हणून लोकांक घरां दिता म्हणून. आयज तेच लोकांची जेंची आयज आमच्या गोंयकारांची घरां आसाय टॅक्सीकारांची घरां आहा पळय ही घरां तुमी नश्ट करपाक सद्दां उठलेल्या. आयज खुबश्या जाणांक दिसता की थोडे तुमी पळयत जाल्यार फेसबुकाचेर पळयत जाल्यार ते सांगता आमकां ओला जाय उबर जाय टॅक्सीकार माफिया हो माफिया तो माफिया. आयज जे मायग्रंट येता आनी 5 रुपयाची भाजी गोंयान येवन 50 रुपयान विकता तो माफिया जायना. आयज जे फ्लायटाची तिकेट 2,000ची 5,000 10,000 15,000 विकता तो माफिया जायना. हॉटेलाचो रूम 1,500चो 15,000 आनी 20,000 विकता तो माफिया जायना. पूण आमचे टॅक्सीकार जे बाबडे गव्हर्मेंट दिल्ला जाल्यार गव्हर्मेंटान दिल्ले जाल्यार नोटिफायड रेटीन जो भाडी मारता तेच्याकून सकयल्या हितून भाडी मारता बिकॉज ऑफ हे गोवा मायल्स आनी कसले एपांक लागून जाल्यार ते माफिया जाता. हे कशें ते आमकां कळना. हे सगळें षडयंत्र ह्या बीजेपी सरकारान केल्लें फक्त टॅक्सीकारांक बदनाम करपाक तेंची इमेज बाद करपाक सो दॅट तांकां लोकां कडल्यान जनरल पब्लिका कडल्यान सपोर्ट मेळपाक जायना म्हणून. हांव लोकांक सांगपाक सोदता थोड्यांक दिसता की ओला उबर जाय कित्याक कोणी भायर वयता बॉम्बे वयता हैदराबाद वयता दिल्ली वयता तांकां दिसता थंय ओला उबर आसा आनी आमी थंय बसले गाडयेन गेले आनी तशीच सर्वीस गोंयान जाय म्हणून. सगळ्यांक पयलीं लक्षांत दवरपाक जाय थोड्या मेट्रो सिटींचे पॉप्युलेशन हांव वाचून दाखयता कित्याक हे कळप इम्पॉर्टंट आसा की गोंयान ओला आनी उबर हे कित्याक चलचे ना. हे गोंयान आयज हे रॅपिडो आसले कित्याक चलपाक जायना आनी कित्याक येवपाक जायना आनी आमचे जर ते येयले जाल्यार टॅक्सीकार कशे फोंडान पडटले. आमच्या गोंयचे पॉप्युलेशन आयज आसा 16 लाख. बेंगलोर सिटीचे पॉप्युलेशन आसा 1.5 कोटी. चेन्नईचे आसा 1 कोटी. मागीर हैदराबादचे आसा 90 लाख. मुंबईचे आसा 2 कोटी. कोलकाताचे आसा 2 कोटी आनी दिल्लीचे आसा 3 कोटी. आमचे 16 लाख पॉप्युलेशन आनी तेंचे कोट्यांनी पॉप्युलेशन मिनिमम 1 कोटीचे पॉप्युलेशन. सो इमेजीन करा की थंय भाडी कितली आसतली. वयतना येतना तांकां भाडी मेळटा गोंयान तशें मेळपाक शकना. आयज जर हांव जर 70 रावता आनी हांवें जर टॅक्सी बूक केली आनी म्हाका जर 70 गाडी येयली 70च्यान परत येवपाक ताका बुकींग कोण दितलो. सीएम येतलो बुकींग दिवपाक काय माविन गुदिना येतलो बुकींग दिवपाक. म्हणजे त्या टॅक्सीकारान 70 रावपाचो हे अंडरस्टँड करून आमच्या गोंयकारांनी घेवपाक जाय. आयज मेट्रो सिटीन बिकॉज ऑफ पॉप्युलेशन तांकां इतली भाडी आसता तांकां टू फ्रॉम सगळें तांकां मेळटा ते हांगा मेळना. ते आसतना सुद्दां आमी 2020 जेन्ना अंजुना आमची पोगो रॅली घेतलेली तेन्ना गोवा मायल्साचो फूल एक्सपोज केल्लो की हो मॉडेल कसो चलता कितें चलता. सिंपल तुमकां एग्जाम्पल दिता. आयज जर एक कंपनी येयली आनी हो सरकार असले कंपनी कित्याक हाडपाक सोदता. सरकार सगळे गजाली काडून एकाच एक नाल 2 ॲपवाल्यांक ना जाल्यार 2 कॉन्ट्रॅक्टरांक कामाक कित्याक दिता. कित्याक 100 जाणां कडल्यान कमिशन घेवच्या परस 2 जाणां कडल्यान घेतल्यार तांकां परवडटा आनी बरें पडटा. आयज जर आमी चिंतले जर 10,000 गोंयकारांचे टॅक्सी जर रस्त्याचेर चलता आनी 10,000 टॅक्सीतले जर तांकां दिसाक एका टॅक्सीचे फक्त 200 रुपया कमिशन धरले जाल्यार तांकां 20 लाख रुपया एका दिसाक येतलो. कोणाक येतलो हे कंपनीक. सो इमेजीन करा हेचे जर तुमी 20%च जर कमिशन दवरा आनी तो माविनाक फिक्स करा नाल्यार सीएमाक फिक्स करा नाल्यार सरकाराक फिक्स करा आनी तुमी कॅल्क्युलेशन मारा दिसाचे कमिशन कितले जालें. हे कित्याक करता हे कित्याक हाडटा हे लोकांनी समजून घेवपाक जाय. आयज जे आमी तांकां टॅक्सीकार करता ते टॅक्सीकार मागीर पयलीं ते गोंयकार. आयज ते गोंयकार फाल्यां तो हो टॅक्सीकार फाल्यां तुमचो कोण तरी फ्रेंड आसतलो फॅमिली मेंबर आसतलो रिलेटीव आसतलो तुमच्या वांगडा क्लासीन शिकला आसतलो तुमच्या वांगडा कामाक गेला आसतलो केन्नाय. आयज शिकलेले भुरगे आसा हांगा शिकलेले फॅमिलीज आसा. आयज तांकां रस्त्यार उडोवपाक ह्या सरकाराक कसलोच रायट ना. आमी फर्स्ट जेन्ना 2022 आमी जेन्ना इलेक्शनाक देंवले तेन्ना आमच्या मॅनिफेस्टोन फर्स्ट आमचो टॅक्सी विजनाक पॉयंट आसलो की स्क्रॅप गोवा मायल्स आनी स्क्रॅप ॲप एग्रिगेटर. कित्याक
की आमकां खबर आसा की आमी भायल्या गांवांनी भोंवल्ले आसा, भायल्या गांवांनी पयल्या ते टॅक्सीकार कशे रडटा. थोडे टॅक्सीकार आमी जेन्ना वयता तेन्ना उलयता, कित्याक आमकां दिसता की आमच्या भशेन आमच्या टॅक्सीकारा भशेन होय टॅक्सीकार, तेज्या कडेन उलोवचे. तो डायरेक्ट सांगता, पहले मैं म्हणता तो कि दिन में 8 घंटा काम करके 2,500-3,000 रुपये कमाता हूँ, अभी 6 बजे से 12 बजे तक भाड़ा मारा तो भी म्हणटा 2,000 रुपये जायना. कित्याक सगळे कमिशन चल्ले ॲपवाले. हे ॲपवाले फुकट टॅक्सीकारांक पोसचे ना, फुकट तांकां भाडी दिवचे ना, तेंचे कमिशन घेतले. आयज कावंटर तुमी हांगा पळया, मोपा पळया, त्यांची 100 रुपयाची फी पार्किंग डायरेक्ट 300 करतात. एवरी टायम टॅक्सीकारांक हांगा रस्त्यार कित्याक येवचें पडटा. आणि हे जे रुलिंग MLAs असतात पळय, हांगा येतात आनी तो असेंब्लीत नाटकां करतात, असेंब्लीच्या भायर येतात तुमी नाटकां करतात. अरे सोडा हो सरकार. ह्या सरकाराक तुम्ही जो मेरेन भायर मारचे ना तो मेरेन जावचे ना, आणि तुम्ही ह्या सरकारान रावन टॅक्सीकारांक सपोर्ट करता म्हणून सांगू नाका. ही फटिंगपणा, निव्वळ फटिंगपणा. एवरी सिंगल टायम प्रत्येक म्हयन्याक टॅक्सीकारांक रस्त्यार देंवयतात तुम्ही, प्रत्येक म्हयन्याक एवरी टायम. आयज मोपा जाल्यार मागीर मोदी दाबोली देंवतले, मोदी आनी खंयच्या रेल्वे स्टेशनार देंवतले, नाल्यार आनी खंय देंवतले, कलंगूट देंवतले, कितें. आणि MLA येतात इलेक्शना टायमाचेर तुम्ही तांकां फटयतात. आतां एक सांगता, इलेक्शन लागीं येयला, तुमकां फटयतले, परते तुमच्या कडेन येतले. आमी MLAच ह्याच रुलींग येतले, MLA जे कोस्टल बेल्टान आहा ते बरे बरे गजाली करताले. एकटो सांगतालो की चोपड्याचो पूल क्रॉस करपाक आपूण गोवा मायल्साक दिवचो ना म्हणून. आयज थंयचे टॅक्सीकार भिकेक लागले. गोवा मायल्स भाडी मारीत आसा, फुड्यांतल्यान भाडी व्हरता. आणि आयज तुम्ही गोंयकारांक फुडें काडटात. विरेशान सांगले तशें एक कावंटर बंद जाला. आमचेय भुरगे आसा भितर RGचे, आमचे कितलेशेच RG मेंबर टॅक्सीकार आसा. आयज त्या भुरग्यांचे गाडयो ओडून येले आणि तुम्ही सांगता गोवा मायल्स नवीन टॅक्सी दिता, माझी टॅक्सी, तुझी टॅक्सी, हे असले तुम्ही स्किमी काडटात. आणि आमच्या टॅक्सीकारांचे जेन्ना टॅक्सी व्हरता तेन्ना तुम्ही काय करिना. असा तुमच्याकडे डेटा सर्वे, टॅक्सीकारांचे कितले लोन पेंडिंग आहा, त्यांच्या घरांत कितले फॅमिली आसा, कितली भुरगीं शिकता, त्या भुरग्यांक तांकां एज्युकेशन दिवपाक मेळटा काय, कपडे शिवपाक मेळटा काय, चवथ करपाक मेळटा काय, केला तुम्ही सर्वे. माफिया माफिया माफिया, कसलो माफिया. अरे इन्शुरन्स तुम्ही घेता त्यांच्या कडल्यान, रोड टॅक्स घेता तुम्ही त्यांच्या कडल्यान, मीटर लावून घेतलो, गव्हर्नर लावून घेतले, सगळ्या तरेचे तुम्ही लूट त्यांच्या कडल्यान करून घेतल्यात. आणि आता तुम्ही सांगतात की तुम्ही हाडटात आनी ॲप हाडटात आनी आमकां जाय ते करतले म्हणून. मावीन गोदीनो समजता कितें, बापायचो फाद न्हू गोंय तुजें. हे टॅक्सीकार रस्त्यार पडोंक ना एवरी टायम हांगा येवपाक. एक टायम आमी सांगता आमचो फूल तेंको आसा टॅक्सीकारांक. कित्याक आयज जर टॅक्सीकार काबार जाले जाल्यार आमी काबार जातले, गोंयकार काबार जातले. आनी हे जावपाक रेव्होल्युशनरी गोंयच पार्टी केन्नाच दिवपाचें ना. हेच्याय पयलीं आमी टॅक्सीकारां वांगडा आसले, आतांय आसा, ह्याय फुडें रावतले. आमी आज मावीन गोदीनोक सांगता, हेच्याय पयलीं पंचायती काबार केले, तुम्ही आमचे जमनी काबार केले. आता लास्ट आमचो एकूच उरला, तो घटक म्हणल्यार टॅक्सीकार. हांकां तुम्ही काबार करपाचे षडयंत्र करू नका. ह्या ओला उबराक गोंयान आमी RG आसा सर केन्नाच येवपाक दिवपाचे ना, हे वचन आनी प्रॉमिस दिता आमी सगळे. तुमकां प्रिंट मिडियाक थँक्यू म्हणटात. तशेंच आमचे गिरीश बाबाक प्लस मनोज बाबाकूय थँक्यू म्हणटात, जो आयज टॅक्सीकारांक सपोर्ट दिवपाक दुसरो आमदार आमचो गोंयचो आयज पावलो आमच्या मदें 2 दिसां मदें. सो सगळे व्हडले क्लॅप मारून तांकां थँक्यू म्हणया. जशें मनोज बाबान आमकां सांगलां की रॅपिडो ओला उबर येवपाक दिवचे ना म्हूण, ताकाय लागून थँक्यू म्हणटा. आतां फर्स्ट ऑफ ऑल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर सदां स्टेटमेंट करता की झोमॅटो चलता, स्विगी चलता. आयज मातशी ती हिस्ट्री काडून पळोवचे, तुमी मिडियान पळोवचे आनी मागीर मिनिस्टरा कडेन दिवचे. आयज झोमॅटो, स्विगी ज्यो ट्रान्सपोर्ट जे यूज करता ते गोंयकार काय भायले काय म्हूण. फर्स्ट ऑफ ऑल क्वेश्चन मिडियाक आनी मिनिस्टरांक, जे स्विगी बायक चलयता, जे स्विगीचे जे काम करता भुरगे ते गोंयकार जाले. आयज गोंयकार भुरग्यांक नोकऱ्यो ना. आयज नोकऱ्यो ना म्हळ्यार तेणी आपले खंय जाल्यार मायचे पायचे फॅमिलीचे भांगार दवरून आमचे श्युरिटी दवरून सगळें दवरून तेणी आयज गाडयो घेतलेले आनी आपल्या पांयाचेर आयज ते उबे रावल्ले आहा. सो मागताय सरकारा कडेन आमचे आनी आमचे तकलेचे रगत आनी पिवचें न्हू म्हूण. पुरो रगत आतां हिंगासान पिवला, हिंगासान आनी पावपाचें न्हू म्हूण, हिंगाच बंद कर म्हूण हें करपाचें. सो थँक्यू व्हेरी मच. आमी कालच्यान हांगासर आसा आनी काल आमी उलो मारलेलो की सगळे 40 आमदारांक उलो मारलेलो, रुलिंगाचे तशेंच जे ऑपोजिशन आहा तितल्यांकूय उलो मारलेलो. म्हणजे तितूनचे आयज 2 आमदार येयले. आमी तेंचे काळजांतल्यान देव बरें जावं म्हणटा की आमचे उलो सोदीत आमकां एसेंब्लीत सुद्दां आमी एसेंब्ली मुद्दम पळोवंक गेले तेंच्या वांगडा. तसोच RGचो सुप्रिमो हांगा आयज येयल्लो आसा मनोज बाबा, तेजे देव बरें जावं म्हणटा. आनी आमकां सरकारा कडेन परत मागता एकदां, 27 तारखेर चवथ आसा.
27 तारखेक चवथीचो मातसो ध्यान दवर आनी सोमरा दिसा तुवें म्हटला पळय तो मातसो टायम डिफायन कर बाबा सोमरा दिसा कितल्यांक आमकां 10:30 11:30 12:30 काय 2:30 हे मातशें टायम आमकां सांग कित्याक त्या भाशेन आमकांय प्रिपरेशन करूंक जाय सपोज तुवें जर अकस्मात जर म्हटलें ना धांक यो म्हणीत जाल्यार आमी पेंट मारता थंयच्यान शेड्डेन येवचें पडटलें हें आमकां काम करूंक दिवनाका कित्याक सगल्यांचें गणपती आसा घरा कडेन भरपूर काम आसा पेंटिंगाचें काम उरलेलें आसा अजून मेरेन उरलेलें आसा खातीर आमी आयज कशें धांवन पळोवन गेल्या हांव मागता महालक्ष्मी देवी कडेन कितें का तुजे तकलेन घालचें तें आनी सोमरा दिसा ब्रीफ आमकां टायम सांग आयज सुद्दां आमकां टायम सांग तूं आयज सांजे सुद्दां टायम सांग अकॉर्डिंगली आमकांय प्लॅन करूंक जाय हे सगळे भुरगे बेकार आसा म्हणून येना हांगासर सगळ्यांक पोटाचें आसा आयज चवथीचे दीस आयज पळय आयज थर्सडे फाल्यां फ्रायडे परवा सॅटर्डे असो विकेंड आसा कोणूय कस्टमर येता गेले फावट टोटल सुटी आहली तेन्ना मातशें आमी कितें जोडलेलें तें आयज आमकां हांगासर बसून मोडचें पडलें अशें आमकां करूंक दिवनाका कित्याक आमी तुमकां निवडून दिल्ले आसा तुमकां ते ओला उबर रॅपिडो तेणी निवडून दिवंक ना आमी निवडून दिल्ले आसा गोंयकारांनी निवडून दिल्ले आसा आनी तुमी गोंयकारांक फाटीं घालूंक सोदता मातशें चिंता तुमी मातशें चिंता दाखयता कित्याक लागून आमच्या पोटाचें चिंता आमी तुमचे कडेन एक पयसो मागना आमी गाडी आमी स्वता आमच्या पयशांनी घेतलेली आसा तुमी आमच्यो कितले स्किमी काबार करून उडयले कांयच दिना तुमी सबसिडी दिताली तिवूय बंद करून उडयल्या आनी तुमी आमकां तेंच्या पोटा हाती व्हरलें काम करूंक लायता अरे बाबा आमी स्वताचे पात्रां हो धंदो आमी हाडलेलो आसा म्हणून आतां परत एकदां सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता आमकां मातसो टायम तो सांग सोमरा दिसा आमी कितल्यांक येवपाचें तुजे कडेन तें थँक्यू मोदी मातसो आतांच मनोज बाबान सांगले आमचें घर अरे आमच्या घरांच्यात जर तुमी आमकां भायले हाडून भायर काडूंक सोदता जाल्यार आमचें घर आनी खंयचें दितात ही फटींगपणाची आस्वासां दिवन आमची डायबिटी वाडल्या प्रत्येक फावटी हांव सांगता ही डायबिटी वाडून आमकां एटॅकान मारूं नाकात आमकां आमचो जो धंदो आहा भुरग्यांशीं दिवपाक आमकां एक चान्स दियात तेन्ना ही विनवणी करता आनी चड काय उलयना दोगूय विरेश येयलो वेंद्री येयलो मनोज बाब येयलो मुद्दाम आमच्या खातीर येयले तेका लागून आमच्या टॅक्सीकाराच्या वतीन हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली गेले दोन म्हयन्याले आमी ते गायडलायन्सीक लागून आवाज वॉयस रेज करता आनी सरकार खंय ते सोडोवंक पावना आमी चिंत्ताले की एक पावसाळी अधिवेशन जालो थंयसर इशू रिलीज जातलो आनी खंय तरी गायडलायन स्क्रॅप जातली म्हणून आमचो जो आरसीचो MLA विरेश बोरकर तेणी बरो वॉयस रेज केलो आनी आमकांय दिसलें की बाबा आयज तरी हांगर गायडलायन स्क्रॅप जातली म्हणून बट सीएमान जे 2 तोंडाचे मांडूल आहा तेणी सांगलें की आमकां 20 ते 25 तारखे बसयता आनी खंय तर तुमचो सुटावो करता म्हणून बट एक अशें दिसून येयलें की तेचा गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीचे अंतर्गत तेंच्यांनी एक कॉन्फरन्स घेतली आनी ते कितें म्हणटा विकसीत गोंय 2037 हेजे अंतर्गत म्हणटा आमी एक हे घेतले कॉन्फरन्स आनी ते कॉन्फरन्साक रॅपिडो ओला उबर आनी गोवा मायल्स हे कंपनी घेवन बसले ते आनी ते अंत्योदय सर्वोदय ग्रामोदयाचे हेजेर विकसीत गोंय करुया म्हणटा अरे तुमी नालायकांनी आयज आमचो टॅक्सीचो विशय जाण टुरिझम स्टेक होल्डराचो ट्रान्सपोर्ट स्टेक होल्डराचो विशय सोडूंक जाय ही गाडीला स्क्रॅप करूंक जाय धंदो जो आमचो प्रायवेटायझेशन जाता तो खंय प्रायवेटायझेशन जाता तो स्टॉप करूंक जाय आनी हे करच्या पेक्षा तुमी पयलीं आयज ते ओला आनी उबर हेंकां घेवन बसला हेजो आमी निशेध करपाक फाटले 2 दीस जाले आयज आमी हांगर आसा जुंता हावसाचेर आहा बरें दिसलें की आयज आमकां आमचे आमदारूय आहात आरजी पार्टीचे सुप्रिमो मनोज परब आनी तेंचो आमदार आयज आमकां येवन मेळ्ळो तांकां थँक्स म्हणटा आनी हो जो लढा आहा जन आंदोलन आहा ह्या सरकारा अगेन्स्ट हे बहुजन समाजाचे आमचे वेवसाय आहा जे आमचे पुर्वजांनी करून दवरलेले आहा ते वेवसाय फुडले सांबाळपाक गोंयकारांच्या हातीन दवरपाक गोंयकारांच्या फुडले जनरेशनाच्या हातीन दवरपाक आमी मोरासल हो लढो दितलो जर सरकार जाता नाल्यार आमकां व्हरपाचें आनी हे गायडलायन स्क्रॅप करपाची नाल्यार ही गायडलायन्स आहा प्रायवेटायझेशन करपाची धंद्याची हे आमी प्रायवेटायझेशन धंद्याची जावंक दिवचे ना गोंयकारांचे धंदे गोंयकारांच्या हातीन बहुजन समाजाच्या हातीन दवरपाक हो जन आंदोलन हेजेच्या व्हडलो जातलो सगळ्यांच्या सपोर्टार जातलो गोंयकारांच्या सपोर्टार जातलो आनी म्हाजे एक मागणी आहा गोंयकारां कडेन की आमी तुमचे आमी कोण खचरले हालेलुया हांगरले येवंक ना खचरले आउट ऑफ आफ्रिकेचे जावं नायजेरियाचे आमी हांगर येवंक ना आमी हांगर आयज आहा ते आयज गोंयकार म्हणून आहा नीज गोंयकार म्हणून तुमी आमकां सपोर्ट दिवपाचो आयज कित्याक आमी माफिया न्हू आमी कोण न्हू आमी फक्त लढाई आहा की आमचे गोंयकारांचे धंदे गोंयकारांच्या हातीन दवरपाक जर आयज आमी हे धंदे गोंयकारांच्या हातीन दवरचे ना नाल्यार येता ती पिढी आमकां फुडले गाय सोंपली येता ती जनरेशन आमकांचेर कमेंट करतले की आमच्या जाणट्यांनी हे धंदे आमच्या हातीन दवरूंक ना म्हणून सो थँक्यू आनी सरकारान हो आयज आमचो धंदो आमच्या हातीन सेव करपाचो आनी थँक्यू व्हेरी मच
जो आमचो आमदार आहा जो असेंब्लींचेर आवाज उठयता आमचो व्यवसाय सांबाळपाक आनी जो मनोज परब आहा जो गोंयकारपण आनी गोंयकारांक राखपाक आवाज उठयता तो आयज आमचे धंदे गोंयकाराच्या हातीन दवरपाकूय आमचे वांगडा रावलो म्हणून थँक्यू व्हेरी मच. हांव एकूच सांगता की आमी आदीं म्हणलेले आनी आतांय म्हणटा आमी सदांच टॅक्सीवाल्या वांगडा आमी रावतले कित्याक हे आमचे भाव हेणी जायते त्रास काडले. आमी सदांच मोबायलाचेर पळयता आयज ते बाबडे आंदोलन आयज हांगासर फाल्यां पेडण्या आनी खंयसर कित्याक हे आमकां दूख दिसता कित्याक हे आमचे गोंयकार भाव आमी मागता आमच्या गोंयकारां खातीर आमी आतां पळय कर्नाटकाचे येवन हांगा पोट भरता आनी गोंयकारांक कसलो हे त्रास करता पळय कित्याक आमकां खंय तरी दुखता तेंच्यो फॅमिली आहा तेंचे पळय पोटाक लावन ते करता कित्याक आयज आमी शेणल्या गोंयकार जावन शेणले कित्याक आमकां आयज देरेत नाले करून उडयले. आमी सदांच म्हणटले टॅक्सीवाला म्हणल्यार आमी सदांच रावतले एक उलो मारात आमी तेन्ना पावतले आनी सदांच हांव म्हणटा टॅक्सीवाले वांगडा आमी रावतले. देव बरें करूं. आयज तुम्ही पळयला आयज थोडे MLAंनी शपथविधी घेतला आणि अशे शपथविधी तेन्ना 2022 हे माविन गुदिन्यांनी घेतलेले. ते करतात ते शपथ घेता तरी कितें म्हणटा की गोंयकारांचे रक्षण करतले गोंयचे रक्षण करतले. आयज ह्या माविन गुदिन्यान जशी पंचायतीची वाट लायला जशी बाकीच्या डिपार्टमेंट वाट लायला तशी ह्या टॅक्सीकारांची वाट लायला आणि तो वाट लावपाक फुडेंच आसा. आमी सकाळी तेजी भाशणां पळयली तो म्हणटा की आमची मिटींग म्हाका खबरूच नासलें ते मिटींगेक कितें तेंच्यांनी म्हाका आपूण आपयल्लें मात तेंची मिटींग ती आपूण तो बेश्टो गेल्लो चीफ गेस्ट म्हणून गेल्लो मात तेन्ना तुका खबर आसलें तर हांगा तूं कित्याक येवंक ना. जेन्ना एक काल 2 दीस हांगा झगडटा 2 दीस हे प्रोटेस्ट करता ते हांगसर तूं हांगा कित्याक येवंक ना. राजभवन आयजूय तूं राजभवन येयला थंयसून पणजे एक जुंटा सामकें लागीं हांगसर कित्याक येवंक ना. हेका जबाबदार हो देवूच पळयतलो जो देवाची फटीकपणां पळोवन ते थोडे आमदार गेल्ले आनी चवथ येता आमचो गणपती ते माविन गुदिन्याक पळयतलो. आनी जशें की मनोजान आनी विजयान सांगला रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी सदांच गोंयकारांच्या वांगडा रावतली आनी टॅक्सीकारांच्या वांगडा रावतली. देव बरें करूं. सो आयज सगळे आमचे टॅक्सीकार नॉर्थ साऊथ टॅक्सी युनियनान सगळे गोंयचे टॅक्सीकार भावांच्या वाटेन हांव MLA तशें आमचे टॅक्सीकार भावांक तशें आमचे प्रिंट मिडिया इलेक्ट्रॉनीक तशेंच आमचे गोवा पुलीस जे लेडी PSI आनी लेडी पुलीस प्लस PSI प्लस गोवा पुलीस सो तांकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी ताका ग्रेट रिस्पेक्ट तांकां सगळे क्लॅप मारून ताका ग्रेट रिस्पेक्ट दिवया सदांच ताणें आमकां सपोर्ट दिला म्हणून थँक्यू फॉर गोवा पुलीस.